शुरुआती गीत घेऊया A9 page 4। मोगाच्या बाबा भयणीनो, देवान आपणा सवें उदारपण दाखयलां हें ओळखून देवाक दिनवासूंक आनी वाखाणूंक आयचें नवेन भेटयता। आंतोनेत कांपोस आंबिर्ना 2 ह्या वाड्यांतले, ताचे बरोबर आमी देवाक वाखाणूया, दिनवासूया। कित्याक मारियेचे विणवणेन देवान आमचे सवें जायतें उदारपण दाखयलां, आनी बाबार्थान आनी मोगान इमिसाचे भेटेंत वांटो घेवया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आमच्या मोगाळ बापाची आनी जेजू सोडवणाराची ओळख दिसान दीस वाडचे खातीर पवित्र आत्म्याची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। मोगाच्या नो सगळ्यांक तुमकां आयच्या नवेना मिसाच्या भेटेन माये मोगाचो येवकार। आयचो विशय सुकूर सायबिणीच्या भाशेन मोग विस्तारूया, जेजूचे गोवाय जावया। आमी आमच्या सोर्गीचे मायेचे जिवीत नियाळीत जाल्यार तिच्या भुरगेपणांतावन शेवट पोर्यान देवा मोगान आनी पेल्याचे सेवेन सारलेलें आमकां मेळटा। तर तिका आमच्या जिविताचो नमुनो करून आयच्या दिसा मेळटल्या पवित्र नियाळान आमचें जिवीत नवसरूंक जेजूचे मोगाचे गोवाय जावं आमकां पवित्रत्वेचो आदार ह्या मिसा बलिदानांत मागुया। आनी जायते पावटी देवा सवें आनी मनशां सवें मोगान जिवंक आमी चुकल्या हें ओळखून देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणें मागूंक तयार जावया। सगळीं बाराबोर हांव पातकी सर्व पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता। मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध। ह्या पासत बाग्यो सदां सांकवार मारी सगळ्या देदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती पुरात म्हूण प्रार्थून मागतां। सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं। आमेन। सोम्या कागुत
प्रार्थुया आमचे जण एकल्या चिंतेसांव साबीण मांचे विनवणेन देवा मुखार दवरुया। सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बायगो नित्य आंकवार मारेचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय। आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजबोट चलयता सासणाच्या सासणांक। आमेन। प्रकाशनेच्या पुस्तकाची सुरवात। ही देवान जेजू क्रिस्ताक केल्ली प्रकाशनी। रोकड्या रोकडें कितें कितें घडचें आसा तें आपल्या सेवकांक दाखोवंक देवान ताका ती केली। आपल्या दूताक धाडून देवान ती जुवांक आपल्या सेवकाक कळीत केल्या। हो आपणें देखलां तितलें सांगता आनी देवाच्या उतराक आनी जेजू क्रिस्ताचे गोवायकेक साक्षी दिता। जो कोण हें बाकीत वाचता आनी जी कोण तें आयकतात आनी तांतून बरयलोलें आसा तें पाळटात ती सुभागी, कित्याक काळ लागीं पावला। आजियेंतल्या सात पवीत सोबांक जुवांच्यो चिटी। जो आसा, जो आसलो आनी जो येतलो ताची आनी ताच्या शिवासना फुडें आसात त्या सात आत्म्याची कृपा आनी शांती तुमकां। सर्वेस्पूर म्हाका अशें म्हणटलो तें हांवें आयकलें। एफेसाचे पवीत सोबेच्या दूताक अशें बरोय, आपल्या हातान सात नखेत्रां धरून आसा आनी सात भांगराच्या दिवल्या मदें भोंवता ताचो संदेश हो। तुवें कितें काम केलाय, कितलो भार घेतलाय आनी कितले थिरायेन तूं वावुरलाय तें हांव जाणो। खोटे मनीस तुका मानोनात म्हूण हांव जाणो आनी कोण धर्मदूत न्हय जावन आपूण धर्मदूत म्हूण सांगतात तांची परिक्षा तुवें केल्याय आनी ते फुटकिरे म्हूण तुका कळ्ळां। तरी आसतना तूं पयलीं म्हजो मोग करतालोय तसो आतां करिनाय म्हूण तुजेर हांव शीण करतां। तूं कितलो खाला पडलाय तें चिंत, तुजें जिवीत बदल आनी पयलीं करतालोय तशें कर। देवाचें उतर हें। देवाचे व्हड उपकार। देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो। जोयत व्हरतात तांकां जिविताच्या झाडाचें खावूंक दितलो। सगळीं म्हणुया, जोयत व्हरतात तांकां जिविताच्या झाडाचें खावूंक दितलो। जो मनीस नुस्त्यांची बूद घेवन चलना वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी ओ धर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरेंच भागी। सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोश, दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा। जबाब, जोयत व्हरतात तांकां जिविताच्या झाडाचें खावूंक दितलो। वावत्या वाळाचे देगेक लायिल्ल्या रुखाक काळा पोरमणें जातात फळां आनी कदींच बावून पडनात ताचीं पानां। असल्या रुखा वरी तो मनीस सगळ्यो ताच्यो कोरण्यो सुफळ। जबाब, जोयत व्हरतात तांकां जिविताच्या झाडाचें खावूंक दितलो। पूण नुस्त्या मनशांचें अशें न्हय, दुबावीन अशें न्हय। ते कोण जाणय, वाऱ्यान उबून वेतात तसलें पळ। बऱ्या मनशांची वाट सर्वेस्पूर राखता पूण नुस्त्यांची वाट निसणटणांक पावयता।
जबाब जोईत वर्तात तांकां जिविताच्या झाडाचें खावंक दितलो। उद्गाराक सगळीं उबी रावया। सर्वेस फळात सोई सोई, सर्वेस फळात सोई सोई, सर्वेस फळात सोई सोई, सर्वेस फळात सोई सोई। सोमी म्हणटा, हांव संसाराचो उजवाड, म्हजो पाटला कोरता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड। सर्वे स्वराक सोय सोय, सर्वे स्वराक सोय सोय, सर्वे स्वराक सोय सोय, सर्वे स्वराक सोय सोय। सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। महिमा तुका सोमया। त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराच्या आस्त्या एका शारांत दडबडोवन गेली आनी जाकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें। एलिझाबेथीन मारेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हणलें, ओसोऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजें खुशीचें फळ। आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सोरी येवची म्हूण खुंयचें म्हाका फावो जालें। तर पळय तुज्या नमनाचो साद म्हज्या कानार पडोना फुडें, म्हज्या कुसव्यान आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मारलें देखून तूं सुभागी, कित्याक देवान तुका सांगलां तें घडटलें। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। हे वाकांनी तुका क्रिस्त। मोगाच्या बाबा भयणीनो, सुकूर सायबिणी भाशेन मोग विस्तारुया, जेजूचे गवाय जावया, ह्या विशयाचेर आयज आमी नियाळ करता। मोग आमच्या क्रिस्ती जिविताची बुन्याद। सगळें मोगांत आटापून आसा। मोग ह्या संवसारांत यात्रेकार पवित्र सभा कशी आमी जियेतना आनी मोग जैतिवन पवित्र सभेंत आमी जेजू बाराबर सासनाचें जिवीत जियेता आसतना होच अणभव देव आमकां दिता। तो अणभव आमी घेवन ह्या संवसारांत दुसऱ्या सभेंत हो मोग वाटपाची गरज आसा। एक पावटी पासकाचे घराघरांनी कुटुंबांनी आशिर्वाद दिवंक हांव गेल्लो, इस्ट ब्लेसींग। आनी ज्या घरांत एक घरांत हांव भितर सरलेलो, थंयसर त्या घराची अस्तरी बायल भायर सरली, वेलकम केलो म्हाका। आनीक भितर सरता हांवें तिका विचारलें, आनी कोण आसा तुमचे वांगडी? आनी ती म्हणूंक लागली, घोव आसा। म्हळ्यार घोव खूंय आसा आपय ताका? घोव म्हणूंक लागली, भितर आसा फादर, ताचे लागीं येवंक जायना। मागीर तशें जाल्यार म्हणलें, आमी हांगासर मागणें करचें न्हू, आमी ताच्या रुमांत या, मागणें थिंगा करया। ती म्हणूंक लागली, पूण फादर हॉलांत तर हांगासर आहा, हांगाच करया मागणें। हांवें म्हणलें, हॉलांत तर हांगा आसा, पूण जेजू थिंगा आसा, सो आमी जेजू फुड्यांत या। आनी तिचो घोव शिंद्रेर ताचे लागीं उठोंक जायनासलें, तो बसो नासलो आनी फाट उंटीक तेंकून आसलो। रुमांत भितर सत्तो सगळो वास, सगळें घाण गुट्ट्यान ताळ कोत्तालें पळय, तो सिन्स ही कूड नॉट गॅट अप।
सगळ्या सामको दम दम वासाचो सोसूंक जायना तसलो. आनीक पाद्री येता म्हणटोच कितें करता जायते पावटी बेश्टो चेर मारतात फुसफूस करून न्हू तो वास धांपूंक आनी मागीर हूंय हूंय कितें सारकें ना तिंगा चादर ओडून तें लिपयतात. आमचो मोग जायते पावटी असलो जाता. सो शी डीड नॉट एक्सपेक्ट दॅट आय वूड एंटर दॅट रूम आनी शी वॉज कॉट अनअवेर. आनी थिंगा मागीर आमी मागणें केलें. मागणें चलता आसतनाच हो दादलो रडोंक लागलो जायतो. तोय घडये रावनासलो की म्हज्या रुपान जेजू आपणाक त्या रुमांत भेटूंक येतलो म्हूण. आनी म्हाकाय बी ह्या कश्टांतल्या मनशाच्या रुपान जेजू भेटलो. एक बरी मोगाची कोरणी केली अशें म्हाका दिसलें. आनी ते अस्तरेक हांवें सांगलें तूं ताची पोतीण जेन्ना तो भलायकेन बरो आसलो तुवें जायतें ताचे कडचें घेतलां मोग घेतलां आनी दुबाबेरीत आजून पासून तो तुजे लागीं तुजे पासत मागता जाय कित्याक तूंच ताची सेवा करता. पूण ही सेवा आनीक मोगान जावची आनीक बरे भाशेन जावची. मोग आसा थंयसर जायत्यो जायतो त्याग आसा जायतो हुस्को आसा. ह्या हुस्क्यान त्यागान सोसणिकायेन ह्या गवाची सेवा करची. हें जालें कुटुंबांत कशें आमी आमच्या गरजेचो मोग दाखोवंक जाय. समाजांत कसो दाखोवचो मोग जो आमी देवाचो अणभवता. दनपारच्या वता कडार सुमार एक वाजता हांव म्हजें पॅण्ट हाडूंक म्हूण टेलराशी गेल्लो. तेन्ना हांव धाकटुलो भुरगो वाटेर येता आसतना हांवें पयलें रस्त्याचे दोनूय बाजूनी लोक उबो आसा. दनपारचो वेळ जेवणाचो वेळ पूण लोक भायर वताच्या कडार उबो आसा. कितें तरी जालां हें म्हाका गमलें. आनी मातशें फुडें वचून पळयत जाल्यार एक जखमी जाल्लो मनीस आंगान मोठवो आनी मातसो मोठो तो पोटान थंयसर पडलेलो आसलो. आनीक उदारो तर तो जाल्लो जाल्यार सायडीक एक व्हडली खाई आसा एक खोण आसा ते खोणींत लोक आपलो कचरो उडयताल्यात. तो उदारो जाले जाल्यार सारको डायरेक्ट ते खोणींत पडपाचो आनी ताचो जीव वचोंक शकपाचो. सो पूण सगळीं उलयतात कितें तरी तीं उलयतात पूण कोणूच ताका त्या मनशाक आदार दिनात. आनी हांव भुरगो इनस्पॉन्टेनियसली म्हाका दिसलें ताका आदार दिवचो. सायकल स्टँडार काडली आनी त्या मनशाक हांवें उदारो केलो. उदारो केल्यार सारको सोऱ्याचो वास येवंक लागलो म्हणजे ताणें कुटूश मारलोलें बेबदूल जाल्लो तो. आनीक मागीर ताका हांवें म्हणलें पळय म्हणलें तुजी येसतात सारकी सुण्या भाशेन जालो हो कोण लोक म्हणलें तुका आदार करूंक येवंक ना. मागीर ताका व्हरत ताच्या घराशी पावोवपाक म्हूण हांव घेवन गेलो. घर लागींच आसा म्हणूंक लागलो तो. हांवें म्हणलें म्हजे लागीं ताका व्हरोंक जायना जालो कित्याक तो कुडीन एकदम जोड आनी मोठवो म्हणटो आनी चडाव त्या भायर चडाव चडटानाच उजवे वाटेन एक शॉप आसा आजून आसा तें शॉप. तीं क्रिस्तांव मनशां कातोलीक. हांवें तांकां कितें सांगलें तुमच्या शॉपा भायर तांकां मातशें सावळी आसा थंयसर दवरता. तो मागीर निवळोन ताका निवळलो म्हणटच ताका वचोन ती घरा. ती म्हणूंक लागली नाका सायबा आमगेर नाका म्हणूंक लागली ती. हांवें रिक्वेस्ट केलो पूण ती आयकना जाली. आनी हो लोक ताका वळखना अशें न्हू लोक वळखता ताका कित्याक तो शेजारच्या वाड्याचो दादलो. आनी मागीर मातशें मुखार व्हरून एका आंब्याच्या मुळान ताका दवरलो कित्याक मागीर हायवे सुरू जाता. तो म्हणूंक लागले आपल्या घर हायवेचे उपरांत पडटा आनी जाय ते पावंडे आहात तो हांगाच म्हाका दवर म्हूण. आनी जेन्ना हांव सायकलीक परत बसूंक येयलो सायकल व्हरपाक म्हजी हो लोक म्हणूंक लागलो कितें आमी ताका आदार करपाचेच आसल्या. आदार करपाचेच आसल्या जाल्यार कित्याक करूंक ना आदार आनी म्हाका कित्याक सांगता इल्लेशे पडट्याक. म्हणजे त्या टायमार जेजून म्हाका हत्यार कशें वापरलें तांच्या काळजाच्या दारार मारूंक तांचें कुसें जागूंक की एक मोगाची कोरणी एक दयाळ कोरणी करूंक मेळटाली ही संदी आनी ओगडायली. त्या भायर जायते आमकां अश्यो संद्यो मेळटात जंय आमी मोग दाखयता खरेंच आमी मोग दाखयता. आमच्या जिवितांत सगळें वांकडें आसा अशें न्हय पूण आमी मोगाच्यो करून दर दिसाक आमच्या कुटुंबांत पवित्र सभेन आमी मोग दाखयता. आनी हेच भाशेन हो मोग विस्तारूंक आमकां सायबीण मांय आयज एक नमुनो जाता. आयच्या पयल्या वाचपांत बायगोन जुवांव प्रकाशनेच्या पुस्तकांत बरोवन आमकां उगडास करता. एफेस्काराचे पवित्र सोबेक सांगून
पयलीं तांची वाकाणी करता. तुमकां म्हणटा हांव वाकाणटां कित्याक तुमी भावार्थान थीर रावल्यात. तुमकां म्हणटा हांव वाकाणटां कित्याक जेन्ना क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरता म्हूण तुमकां दुमाळो सुरू जालो, कोश सुरू जाले, तेन्ना तुमी सोसणीकाय धरली. तुमकां म्हणटा हांव वाकाणटां कित्याक जेजूच्या मोगान पेटून तुमी फुटकिरे प्रवादी कोण आसात, फुटकिरे शिकोवन दितात, तांची तुमी तपासणी केली. आनी हें सांगल्या उपरांत मागीर म्हणटा, तुमकां म्हणटा एक म्हाका शिडकावणी आसा, एक संदेश आसा. तुमी आदीं देवाचो मोग करताल्यात तसो आतां तुमचो मोग ना, तुमचो मोग न्हिवला. देखून म्हणटा कितें कर, चिंत, बसून चिंत आनी तुजें जिवीत बदल. आदीं तूं मोगान जियेतालो पूण आतां तूं मोगान जियेना. आदीं बरें जिवीत जियेतालो आतां तूं वायट जिवीत जियेता. आदीं तूं उदारपणान जियेतालो आतां तूं चामटेपणां कोत्ता. आदीं तूं दुसऱ्याचे हुस्क्यान आनी सेवेन भरलेलो पूण आतां तूं आपलेपणान भरला. अशें तर चिंत म्हणटा आनी जिवीत बदल. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, मारिया सायबीण माय एलिझाबेथ आपले मावशे भयणीक बॅट करूंक वेता. पयले सुवातेर आमकां हें मनांत दवरूंक गरजेचें की मारिया भेटेक वेचे आदीं मोगाचो अणभव घेता आनी तो मोग म्हळ्यार खुद देव ताच्या कुसव्यान जल्म घेता. देवाची माय जावपाक तिका विचून काडली, तिणें होय म्हणलें आनी जेजू क्रिस्त सडवंडारान तिच्या कुसव्यांत जल्म घेतलो. म्हणगे मोग देवाचो तिच्या कुसव्यांत जल्मांत आयलो, खुद देव जल्माक आयलो. देव म्हळ्यार मोग अशें बायगून जो आमकां सांगता आनी हो मोग तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ती घेवन वेता मागीर आपले मावशे भयणीक ही बरी खबर घेवन वेता आनी त्या भायर आनीक एक देवाच्या मोगाची घडणी तिका गोमोन येता की एलिझाबेथ 6व्या म्हयन्याची आसा. देवान तिचेय 6वें जायतें दयाळपण दाखयलें, मोग दाखयलो. ही बी खुशालकायेची संतोशाची खबर, काय बरें दोगांकूय संतोशाची मोगाची खबर मेळ्ळ्या. आनी ती वेता सेवेक वेता थंयसर आमी पळयता ती जेजू दिता एलिझाबेथीक, ती जेजू दिता जॉन बातिस्ताक, खुशालकायेन तो उडकी मारता एलिझाबेथाच्या पोटांत. जो मोग करता तो मनीस दुसऱ्यांक देव दिता, मोग करता तो मनीस सायबिणी भाशेन दुसऱ्यांक जेजू दिता. सायबीण मायन आमकां दिलो पळय तसो. आमची निमाणी जट्टी पासून ह्या मोगाचेर जातली, दुसऱ्यांक हांव कितलो जेजू जालां, कितलो मोग दिला हाचेर जातली. मॅथ्यू चॅप्टर 25 आमकां सांगता, verse 40 and verse 45, जें तुवें ल्हानाच्या ल्हानाक केलें तें तुवें म्हाका केलें. सायबीण मांय एलिझाबेथाची सेवा केली, ती जेजूक केली, देवाक केली. आमी गरजेवतांक सेवा करता, ती देवाकूच करता ही मोगाची करणी. म्हणटच आमच्या उलोवपांत जीं उतरां आमी दुसऱ्यांक घरच्यांक पवित्र सभेच्या वांगड्यांक आनी समाजांत भायर सरतात उचारतात तीं उतरां तातूंत मोग भायर सरचो. ज्यो कोरण्यो आमच्यो भायर सरतात त्यो कोरण्यो मोगाच्यो जावच्यो. दुसरे सुवातेर मोग सांगचे आदींच गरज वळखता. 5000 लोक ताचेहून अदीक जेजूचो पाटलाव करी ताची शिकवण घेवंक. तांणी जेवण तांकां जेवण ना जालें तेन्ना जेवण मागचे आदींच जेजू तांची गरज वळखता आनी तांकां जेवण दिता. आमी पळयता एलिझाबेथीन आपले सेवेक यो म्हणून सायबिणी कडेन मागोंक ना, पूण तिणें मागचे आदींच सायबीण मांयच्या पावलान चुडचुडाय आयली. ही एक मोगाची कोरणी, आपले मावशे भयणीन गरज गरजेक सांपडल्या, तिच्या हांव सेवा करतली, आदाराक धांवतली, हें सायबिणीचें मन जालें. कित्याक तिकाचो मोग आसलो. आनी दुसरें एक एग्जाम्पल आमी पळयता जॉन चॅप्टर 2 verse 1-12, काना गांवांत जेन्ना लग्नाच्या वस्त्रान सायबिणीक थंयसर सांगूंक ना, पूण तांची लज वाटावंक काजाराचो समारंभ करतात, तांची लज न्हवऱ्याची लज वाटावंक सायबीण मांय आपूण फुडारीपण घेता. तर आमच्या जिवितांत अशें जावचें, घरांत सुरू करून मामी बरी ना, डॅडी बरो ना, पुताक दुयेक सांगपाची गरज ना. आयज घराची साफाय तुमी करात, आयज रांदप मातशें तुमी पळयात. हें कित्याक सांगूंक जाय,
मोग आसल्यार ऑटोमॅटिकली स्पोन्टेनियसली पांयांत सडसडा येतली, आज सदळ जावंक जाय. इतले सगोट आमचे मामी डॅडीन आमचे पासत केला, एक मोगाची कोरणी हांवूय करतलें. मामी सांगची ना आमकां, कित्याक मामीक डॅडीक नाका आमच्या भुरग्यांक दूख दिल्लें. आमी भुरग्यांनी ओळखूंक जाय ती मागची आदींच, ती भुरगीं मागीर धाकटीं आसूं वो भुरगीं व्हडलीं जावं काजार जावं, मांय पांयच्यो गरजो ती सांगचे आदींच आमी भुरग्यांनी सुनांनी जावयांनी आमच्या सासुरालाचे आमच्या आवय बापायचे गरजो ओळखूंक जाय, कित्याक आमी तांचो मोग करता. भुरगीं आसतना भुरगें फकत पेये करून पेंपरे वाजयताले, आमी ती एकूच सिग्नल पेये करून रडटालें भुरगें, आनी मामीक गोमतालें भुरग्याक कितें जालां कितें जायें तें फकत आवाजाचेर, कित्याक इतलो ती आमचो मोग करी. तेच भाशेन आतां आमी जेन्ना ती उतार पिरायेर पावतात आमच्या कुटुंबान तांचे सवें मोग दाखोवचो, असो मोग दाखोवन आमी सायबीण मांय भाशेन जाता. मागीर मोग आपलो आदाव सोदिना, आपणाक कितें फायदो मेळटलो हें मोग सोदिना, दुसऱ्याचें पयलें चिंतता. सायबीण मांय जेन्ना ती आंकवारपणाची भेस घेवपाचो आंकवारपणाचो भेस आहा तिचो, पूण ती जें काजारी जिवितांत मेळटा भुरग्याचें देणें तें आंकवारपणांतूच मेळपाचें आसा, आनी सोबे मुखार हें लॉजीचें काम हें तिच्या मनांत आसलें दुबावेरेंत, पूण आख्या मनीसकुळाचें ती पळयता. देवान आपणाक विचून काडल्या सगळ्या मनीसकुळाक सडवंडार दिवंक, सगळ्या मनीसकुळाक मोग वांटूंक हें सायबीण मांय ओळखता. मोगांत आपलें नांव सोदिनात, मोगांत आपली पदवी सोदिनात, मोगांत आमी दुसऱ्यांचें पयलें चिंतता. उपरांत आमी पळयता मोगांत त्याग आसा, सॅक्रिफायस आसा. खुंयची मोगाची कोरणी आमी करता पळय तेन्ना आमकां आमकांच ना म्हणोंक पडटा ती मोगाची कोरणी करूं. सायबीण मांयन जेजूक आमचे पासत त्याग केलो, तो तिचो एकलोच आपुरबायेचो पूत, आनी तो सगळ्यां खातीर मरोंक वेता, सगळ्यां खातीर आपली जिविताची बोली करूंक वेता. सायबीण मांयन आपल्या पुताक आमचे पासत दिलो, व्हडली मोगाची कोरणी, व्हडलो सायबीण मांयचो त्याग. जेन्ना एक आवय आपल्या पुताक वा दुयेक सिमनारींत कॉन्वेंटांत पाद्री माद्री जावंक वेता धाडटा, तेन्ना तांचो व्हडलो त्याग जाता त्या पुता खातीर, ते दुये खातीर, आनी आख्या पवित्र सभेच्या बरेपणा खातीर ती भेटयता. जेन्ना मिलिटरींत कोण एक तरणाटो वा चेडूं भितर सरता तेन्ना केदना ताका मरण येतलें तें आमी नको, राष्ट्रा खातीर राष्ट्राच्या मोगा खातीर तांचे आवय बापूय आपल्या पुतांक आपल्या दुयेक वो बायल आपल्या घोवाक सॅक्रिफायस करता. काजार जातोस, काजार जातोस आवय बापूय आपल्या दुयेक आनी आपल्या पुताक एके भाशेन त्याग करता, कित्याक आयज सावन काजारा उपरांत घोव बायलेचो जातलो, बायल घोवाची जातली. आमी घोव बायलांनी जसो मोग केलो मे मोगान आमच्या भुरग्यांक वाडयली, आतां त्याच मोगाचे रुपकार जावंक ती वेतात घोव बायलां कशीं. सो हे भाशेन आमी जायते त्याग करता, आनी अशें करून सायबीण मांय भाशेन आमी जाता. मोग अपेक्षा धरिना, लव डज नॉट एक्सपेक्ट एनीथींग इन रिटर्न. आपलें नांव गाजतलें, आपल्याक इनाम मेळटलो, आपल्याक एप्रिशिएट करतले अशें मोग रावना. जायते पावटी घरांत इतलें काम करुनूय बी हे घोवाचें बरें उतर मेळना म्हूण केन्ना केन्ना बायलेक निराशेपण येवंक येता. इतलें बरें करुनूय भुरगीं म्हणटात मांय फकत कार्याक करता, डॅडी फकत कार्याक करता, केन्ना एप्रिशिएट करिना अशें म्हणटा. आनी स्पेशली वी मस्ट नॉट एक्सपेक्ट एप्रिसिएशन इन द बिहेवियर वीच इज एक्सपेक्टेड ऑफ अस. स्पेक्टेक्युलर केल्यार घडये कोण करता जायत एप्रिशिएट, पूण सदांची आमची ती जबाबदारी करता तातूंत आनी कितें एप्रिशिएशन. एप्रिसिएशन आमकां सगळ्यांक आसूंक जाय, पूण जो मोगाची कोरणी करता ताणें रावचें न्हय आपणाक शाबासकी मेळटली म्हूण. देव पळयता तो इनाम दितलो, आनी तुजी कोरणी मोगाची, तूं तर अपेक्षा करता एक्सपेक्ट करता समथींग इन रिटर्न, तातूंत मोग उणें जाता. देखून मोगान उदार जावचें, मोगान कोरण्यो करच्यो. पवित्र सभेन पासून
जायते आतां वॉलंटियर्स आसात हांगासर आनी जायत्या मळांचेर पी पी सी एंड डिफरंट एसोसिएशन्स ऑफ द पॅरिश वेगवेगळे संस्थेन काम करतात. पादविगाराची पातकुराची शाबासकी मेळपाक न्हय, दुसऱ्यांनी म्हाका वा वा म्हणपाक न्हय, पूण मोगा खातीर, जेजूच्या मोगा खातीर हांवें करता. उपरांत आसा मोग सोसणीकाय आनी सोसणीकायान दोयार जावंक आमकां शिकयता. सायबिणीचे दूख कोश ताचेर आमी बारीकसाणे उपरांत फाल्यां नियाळ करतले. हांव सायबीण मायचे दूख कोण व्हड जेजूक आमचे पासत दिवंक जाय ते सुरवातेकूच सावन सायबीण मायक कोश्ट दूख भोगचें पडलें. गोव बायल चुकतात तेन्ना, भुरगीं चुकतात तेन्ना, शेजारी चुकतात तेन्ना, सोयरीं चुकतात तेन्ना आमी बोक्सणे दिवन हो मोग दाखोवचो. जायते आमकां दूख दितात, कोश्ट कोत्तात, आमकां कोश्ट दितात, आमकां हर्ट कोत्तात तेन्ना मोगाच्यो कर्ण्यो करूंक आवगड जाता. असल्या घडितांनी अदीक मोगाळ जावंक आमकां सायबिणी चवलो. आनी मोग हांसत्या तोंडान दिता, गुणगुणना. गॉड लव्स अ चियरफूल गिवर, 2 Corinthians 9:7 पावयन पावलो सांगता. हांसत्या तोंडान दिता ताचो देवमोग करता. आमी कसलीय मोगाची कर्णी करीन, जावं घरांत, जावं पवित्र सभेंत, जावं समाजांत, आमी हांसत्या तोंडान तें दिवचें. गुणगुणून न्हय, ग्राज धरून न्हय, तेन्ना ती मोगाची कर्णी जायना. सायबीण मायन आमकां गुणगुणीन गुणगुणून जेजू दिवंक ना. आप हुशेन तिणें म्हळ्यार, ही आसा हांव देवाची चाकोन, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पर म्हणलें. खुंयचे सायबीण मायचे घडणे, जिविताचे घडणेंत आमी पळयात, सायबीण मांय गुणगुणून करिना पूण मोगान करता. सो आमची वागणूक तशी जावची. पाप सायब आपल्या नव्या दाखल्यान फ्रातेली तुती हातूंत अ नवो एन्सिक्लिकल लॅटर ऑन फ्रटर्निटी एन्ड सोशल रिलेशनशीप फ्रेंडशीप हाचेर आमी सगळीं भाव भयणां कशीं हाचेर ताणें ही चीट बरयल्या. आतांच भायर सरल्या ती निकतीच. तातूंत तो म्हणटा, लव इज मोर दॅन जस्ट अ सिरीज ऑफ बेनेवलंट एक्शन्स. आ लव फॉर अदर्स फॉर हू दे आर मूव्स अस टू सीक द बेस्ट फॉर देर लायव्स. म्हणजे आमी मोग करता पळय तो आमकां कितें, नॉट जस्ट एक्शन्स, हें एक्शन तें एक्शन मोगाचें एक्शन, पूण मनशाचो दर्जो, मनशाची आयडेंटिटी, अस्मिताय आमी ओळखून घेता. आनी दॅट इज वॉट मेक्स अस मूव फॉवर्ड फ्रॉम सेल्फ सेंटर्डनस टू अदर सेंटर्डनस. आपलेपण सोडून हांव उदार जाता. आनीक अशें आमी करता तेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो जेजूचो रुपकार आमी जाता, सायबीण मांय भाशेन जाता. तर आयज सुकूर सायबिणीक, सुकूर सायबीण जी सदांच आमकां आदार करता, तिच्या आदारान मोग घेवंक आनी मोग वांटूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसांत मागूया. सगळीं भिरावया. थोडी मागणी भावार्थान देवा मुखार दवरुया. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी सदांच मोगाचे आनी अपुर्बायेचे दूत जावं, आपल्या परचेक मोगान वेंगूंक आनी सांबाळूंक, आपूण देवा बापान विचून काडलोले हातियार म्हूण मानून घेवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या मदें मोग आनी एकचार वाडूंक आमी एकामेका थंय मोगान आनी दयालपणान जियोंक आनी जेजूचे गोवाय जावं आमकां बापाचो आदार मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा,
आखो संसार अवघड परिस्थितीन जियेतना ही पिडा आमकां आमचो देव बाप आपलो मोग आनी दयालपण अनुभवूंक आपयता म्हूण मानून घेवन आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया। सोर्गीच्या देवा आमचे मागणे आयकून घे, सोर्गीच्या देवा आमचे मागणे आयकून घे। आयच्या नवेनाची मांडावळ सांबाळटल्या खारे वन, वाडे फायव आनी पोरवोरी थ्री ह्या समुदायांतल्या सगळ्या वांगड्यांचेर सायबिणीचे विनवणेन बापाचो भरपूर आशिर्वाद आमी मागुया। जण एकल्यान आपले मागणे मनांत हाडून देवा मुखार दवरचे। सुर्गीच्या मोगाळ बापा, बाबाडतान तुजे मुखार दवरल्यान ती मागणी, जी मागणी आमच्या काळजा मनांत आसात आनी आमी मागूंक नकळोवन ते पासून तुजी खुशी जाल्यार आमकां फावो कर, त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं। आमेन। पेटोणे वेळार गीत घेऊया C2। आमची बोले वरदाना निष्कळो पोस दाखारोस दयाल बापा मोई मोखा ताचे वरवी आमका दयाल बापा मोई मोगा तांचे वरवी आमका पोस। मोजा बाबा भणीनो, हे मोजा आनी तुमचे बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जा म्हूण मागात। हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्यानी एके पवच सभेच्या आदवा सभेस्पद मानून घेऊ। देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, मुनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मरेतावन जल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तोरेन तें पवित्र केलें। आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं, आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं, क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं। आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं, तुमचे सभे आसूं, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराक उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया, वय अशें आमी करूंक फावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय, जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, त्या तुज्या अनोद शब्दा वरवीं तुवें सगळें रोसलाय। पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय। पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो। आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवंतपण उगडापें केलें। अशी ताणें तुजी खुशी पाळ्ळी
आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली, देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगा ती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायतां। पवित्र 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 दोलबाराचो सोर्वेस पोर्तु सोर्गानी संसार ओल्या तुझ्या वैभवान उचोगी तुका सोयसो सर्वेस पराचे नामी ये दाता सोई तुका सोई सोई बापा करसू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी। तेच परी जेवण जातोच ताणें काळस घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रगताची काळस नव्या आनी सासणी कोरराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात। पवार्ताचो गुड पोरगो टोया तुझ्या कुर्सानी पुनर जीवन पोडा वोरवी तुवे राका सोडोली सोमिया संसाराचा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी ही सोडवणीची काळस तुका समर्पितां तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रोग शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा आके प्रतिमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय मेल्ल्यांचो उगडास करुया। पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भोणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव अशें आंकवार मारे देवाची माये सांगा ती तिच्या पोती बायगून जुजे बायगून धर्मदूतां बायगून जुजेबाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्या जेजू वरवी त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई
पवित्र आत्म्याच्या एक पौर्णा सुरपोदवेदार बापा सुरबंदन आणि वैभव तुका शासनाच्या शासना आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनांत धरून ताणे शिकवल्ले प्रार्थन धीर घेऊन उच्चारूया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास्त आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणीर पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबसकाय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडबुडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमाशानो त्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजभोट चलयताय सासनाच्या सासनांत आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक पळोवन मोगान शांती दिवया देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकत कर देवाची शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमका शांती दे हो जेजू ख्रिस्त आमचो सडवणार देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपांत ह्या वेळार घेवंक जायना पूण जेजू आमचो खूब मोग करता आमच्या काळजांत ताका भोगुया आमचे सोबे जिवंत जेजू जियेता हे मागणी करुया ताचो अणभव घेवया म्हज्या जेजू भोव भोवीत संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मास रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन क्रिस प्रसादा वेळार गीत घेवया D17 Jesu moja rema aureta gyoncha tuka Jesu moja rema aureta gyoncha tuka yo yo moja jesu yo moja
जेजू मोजा देवा आवरे दांग्यों जातुगा जेजू मोजा यो मोचा होत म्या आनी साइबा राज मोटोई चो सो दातुको जेसु मोचा सर्व बोलिष्टान मजे खातीर बारी केली मा कर्तुत्वा पवित्र ओर्चीत ताचे व्हड नांव प्रार्थुया। कोणवाळ्या बापा, बायगोन आंकवार मारेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें, देखून आमी संतोष भरीत जाल्यांव आनी विश्वासान तुका आतां उलो मारता। तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी। हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं। सर्व पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं, आमेन। वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा। देवाचे व्हड उपकार। Yeah.
सुकोर सायबणी आमचे पासत विनोती कर जेजू ख्रिस्तान प्रार्थुया काकलो सारा देवा आमी बोस्कोत भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुझ्या पुताच्या वयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमचे अस्कोतायेंत आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या कोटेपणांतले आमकां सुटूय म्हूण तुजे लागीं आमी विश्वासान मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता भोरवी तो करो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासना देवाचो आदार आसो सदां काल आमची ताय शेवटा गीत घेऊया T48 संसाराची तुगे आमी तुझी गोल भुरगी आमच्या गांवचे चारो शांतीची आमची